आतां येता आसतनाच ते सांगताले की ऑलरेडी गोंयांत खरें म्हणजे वॉटर टॅक्सीचो विचार करपाची गरज आसा. वय वय वय, गोंया खऱ्यांनीच वॉटर टॅक्सीचो विचार करपाची गरज आहा. कित्याक तुमगे रोड टॅक्सी आहा, ते बऱ्या चलोवपाक रस्ते नाय. कित्याक एकूच पावसाक घोग्याक तुमगे रस्ते, होडयो, ड्रेनेज खूंय आहा ते तुमकां खबर ना. बुडोन काबार एकूच पावसान. आरे बाबा सीएम, देवाक हेणाका, आमको हेडटें बरें आहा, देवाक हेणाका. देवाकूय राग येता मु. चीत गोंयचें विसणटण केलें. आयज तूं वॉटर टॅक्सी करपा भोंवता. रस्त्याचे आहाय त्यो टॅक्सी कारां तुवें कितू पाट रस्त्यार हाडना रे? तेंच पोटाचे तुवें कितू पाट पांय दिलना रे? ते बाडी आपणागे दिसपोटो सोडवता टॅक्सी काडू तेणी, आनी तुवें तेका कितू पाट रस्त्यार हाडना रे? कितू पाट टॅक्स स्ट्रायक करूंक पडना रे? उच पावसाच्या घोग्याचेर कळ तुका रोड आनी दिसती पडाय म्हण तेका लागून वॉटर टॅक्सी कर कंपल्सरी. आं, करूंक जाय. टॅक्सीकारांचे पोटाचे तुवें पांय दिलो, आतां वॉटर टॅक्सी कर. कित्याक ह्यो वॉटर टॅक्सी आनी दर्या चलोवपा न्हू, हेच आमगे रस्त्याचेर वॉटर जात न्हू, तेचेरूय चलोवपा त्यो. आरे, तूं जेसो दळडीर सीएम आनी मुगे लायफां चलना लायफां. आरे, तूं पयलीं म्हणटालो पुर्तुगेजांनी टेम्पल म्हणलें, देवळां म्हणलें. आतां कोणें देवळां म्हणलें ते आख्खे गोंयचे पोरजेक खबर आहा. आमगेले सगले दोंगर, रानां तुवें काबार केली आनी तूं कितें म्हणटा, भिवपाची गरज ना. दोंगरार आसलोली बरी बरी झाडां तुवें काबार केली. तितूंत कितुली काजूची झाडां आसलोली, तिवूय तुवें काबार केली. एक काजू झाड मारल्यार तुवें दोन काजू झाडां लावपाची गरज आसली. तुवें कितू लायलें ती म्हाका खबर ना. आनी तूंच सीएम केजू फेस्टिवल करता. आरे रेडया, पयलो केजू एक एक कडेन गव्हर्मेंटाचे खूंय लुगार आहाय, खूंय ओपन एरिया आहा, थिंग लाय, केजू झाड लाय आनी येत्या वर्सा केजू फेस्टिवल बरें करून सेलेब्रेट कर. तूंच केजूची झाड मारता, तूंच आमगे प्लांटेशन, आमगेले फॉरेस्ट काबार करता आनी तूंच केजू फेस्टिवल करता. कित रे सीएम? आनी वयल्यान तूं कित म्हणटा, भिवपाची गरज ना. आनी तुवें भिवपाची गरज ना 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 म्हूण कॉमेडियन कॉस्टीन तियात्र काडला. तेगेलो पयलो तियात्र, त्या तियात्राचें नांव भिवपाची गरज ना. त्या तियात्राक तीग जाण गोंया सावन तियात्रीस येतात. पयलो जावन आसा आमचो फादर मिलाग्रीस, बरो रायटर आनी बरो डायरेक्टर. तशेंच सगल्यांचे आवडीचो, सगल्यांच्या मोगाचो, पोटभर हांसोवपाचो एस कॉमेडियन सॅली. तशेंच आमचो सगल्यांचो आवडीचो कॉमेडियन डॅवीड. तशेंच आमचे तियात्रीस जे लंडनाक आसा, तो जावन आसा आमचो कॉमेडियन सुकुरू. तशेंच आमचे कॉमेडियन बाय जुवाना आनी तांकां सांगात दितलो आमच्या तियात्राचो रायटर आनी डायरेक्टर कॉमेडियन कॉस्टी. तशेंच ह्या तियात्रान भाग घेता आमची गोंयची तियात्रिस्ट जी लंडनान आसा, तिवूय ह्या तियात्रांत आसा. आनी इतलेंच न्हय, पयलेच पावटी कॉमेडियन कॉस्टीची धूव ह्या तियात्रान भाग घेता. तशेंच ह्या तियात्राक बऱ्यांतलें बरें म्युजीक दितलो सगल्यांचे वळखीचो the flying keys बादशाह, तो जावन आसा फ्रेमटन दिसा अँड ग्रुप. तियात्राचे शो जातले हे परी: 30 तारखेर मायाचे सडबरी स्कूल, वेम्बली. 31 तारखेर दोन शो आसात, फेदरस्टोन स्कूल, सावथ हॉल. आनी निमणो शो 1 तारीख जुनाचे जो जातलो मेका हॉल, स्विंडन. सो आजुनूय कोणें टिकेटी बूक करूंक ना जाल्यार बेगीनूच बूक करात आनी तुमचें सीट रिजर्व करात. तेन्नाच तुमच्या हातीन टिकेट आसतली आनी तुमच्यान दुसऱ्यांक म्हणोंक जातलें, म्हजे लागीं टिकेट आसा, म्हाका भिवपाची गरज ना.